त्यांचे स्वागत करता आणि आजची पत्रकार परिषदेची सुरुवात करता। सर्वप्रथम हांव जे आमचे बांधव ते जात्रेचा जो अपघात घडलो त्या बांधवांक श्रद्धांजली अर्पण करता। जसे काल आम्ही कमिटीतर्फे श्रद्धांजली अर्पण केली तांकां, तशेंच जे बांधव आमचे कोण ॲक्सिडेंट जाला आनी तितून जे हॉस्पिटलान आहात त्यांच्या खातीर हांव देवी कडेन प्रार्थना करता की तेंच्यान बेगीनच्या बेगीन सुदार जावचो म्हणून। आनी आजच्या ह्या पत्रकार परिशदेचें मुख्य कारण अशें की आमचो एक माजी कमिटीचो अध्यक्ष गणेश गांवकर हांणी अनेक मिडियांक एक पत्रकार परिशद घेतली आनी हे दिलें आपलें मत मांडलें आनी आरोप केले तेणें देवस्थान कमिटीचेर। त्या देवस्थान कमिटीचे जे जे तेणें आरोप केले त्या खोडून काडटा आनी त्या गणेश गांवकाराचो तीव्र शब्दांत निशेध करता। तेणें कितें म्हटलें हांगासर तुमकां डेट बाय सांगता तुमकां की आमी 1 तारखेक वास्तवीक आमी चार्ज घेतला देवस्थान कमिटीचो। तेणें म्हटलें कितें की आमी सरकारी यंत्रणे कडेन कसलोच पत्रव्यवहार करूंक ना म्हणून। वास्तवीक कितें आसा, जेन्ना नवी कमिटी आसा तेन्ना जी सद्याची रिटायरिंग कमिटी आसता मावळती कमिटी तेंच्यांनी पत्रव्यवहार करपाक जाय आसता सरकारा कडेन की एक समजा जॉयंट मिटींग घेवपाची आनी कशें एडमिनिस्ट्रेशन कशें जात्रा करून घेवपाची त्या संदर्भात एक। दुसरो विशय कसो आहा की जे आमी कावळ्या रानांतसून लांकडां हाडटा होमखाणा खातीर त्या लांकडां खातीरूय तेणी पत्रव्यवहार करूंक जाय आसलो, पूण तेणी कसलोच पत्रव्यवहार करूंक ना कित्याक आमी फायली पळयली तेजेर। त्या फायलींनी व्हडलेशें कांय कॉरस्पॉन्डन्स कांयच ना। 1 तारखेक आमी चार्ज घेतल्यान 2 तारखेक आमी पत्र बरयलें हेका मामलेदाराक, 2 तारखेक पत्र बरयलें की सेलिब्रेशन एन्युअल जात्रा फेस्टिवल ऑफ श्री देवी लहराई आनी 2 तारखेक बरयल्या नंतर आमकां मामलेदारान 15 तारखेक आमकां नोटीस काडली की 16 तारखेक मिटींग घेता म्हणून। आमकां तेच्या बद्दल कांय ना, पूण एक 15 दिसाचो टायम आमचो पिड्ड्यार गेलो आनी तयारी करपाक मातशी आमकां डिले जाली। आमी रावले कोणाचेर जे आज पर्यंत जे चलत आयलां मामलेदारान जॉयंट मिटींग घेवपाचें आसता आनी कशें अरेंजमेंट करपाचें जात्रेचें पळय तें ठरोवपाचें आसता आनी कित्याक ते एडमिनिस्ट्रेटर आसल्या कारणान आमी ताबड आमकां जाय तशें करूंकूय शकना। म्हणटकच 2 तारखेक मिटींग घेतली आनी ते मिटींगेन 16 तारखेक मिटींग घेतली आनी त्या मिटींगेन जे अधिकारी लोक येयल्ले त्या अधिकाऱ्यांक तेणेन काही इन्स्ट्रक्शन दिली आनी मामलेदार स्वता येवना, जॉयंट मामलेदार 2 येयलो माजीक साहेब आनी तेणी मिटींग घेतल्या नंतर काही मिनिट्स तेणी तयार केले। मिनिट्स आमकां 25 तारखेक तेणी धाडलें आनी तितून तेंच्यांनी अशें ठरयलें की एक रिव्यू मिटींग घेवपाची 25 तारखेक रिव्यू मिटींग घेवपाचें कन्फर्म केलें। तेच मिटींगेन थारलें। तुमकां सांगपाक डेली मिटींगेन आसलें पळय न्हू तितून काही इन्स्ट्रक्शनां दिलीं, हांव तुमकां डिटेल सांग बसना पूण इम्पॉर्टंट इन्स्ट्रक्शन दिली पळय न्हू तुमकां मातशें हें करता। द प्रेसिडेंट ऑफ द मॅनेजिंग कमिटी हॅज रेज द इश्यू विथ रिगार्ड्स टू द कंट्रोल ऑफ क्राउड at the temple site of Mahamaya temple, Homkhand and road approaching to the temple. However, with regard to the controlling crowd, the PSI Bishorim Sri Jayaprakash Jankar expressed their views that the very purpose of the congestion of the crowd is because of allowing set-up shop on both sides of the road. हांगासर सांगपाचें तात्पर्य कितें की जे कंट्रोलिंग पुलीस डिपार्टमेंटाच्या वतीन PSI आयिल्लो, PI येवंक नासलो आनी तेणी एस्टिमेट दिलें, पूण ते हांगासर त्या प्रमाणे कांय जावंक ना। पूण आमी कोणाचेर एलिगेशनूय करूंक ना कित्याक आमकां जात्रा एक थंडपणान जाल्ली जाय आशिल्ली। मागीर जॉयंट मामलेदार 2 ऑफ द बिचोली तालुका रिक्वेस्टेड द मॅनेजिंग कमिटी ऑफ श्री देवी लहराई संस्थान that they shall ensure that the shops shall not be allowed to set up on the both sides of the road. Further, the joint maamladar 2 also directed the officials of PWD road to do the marking on both sides of the road so that the shops do not cross the demarcated line. Complete the work exhibited electric trenches and also the president suggested him to take necessary action on encroachment of shops on roads of Mayam, Poira, Aldona and Ostora that carry easy flow of traffic to Sri Gampi. हांगासर आमी तांकां रिक्वेस्ट केल्ली की इजी येवपाक जाय म्हणून खंयसरूय तांकां कंजेस्शन जावंक जायना, एक्रॉस हें बरें एक्सेस बरो जावंक जाय म्हणून आमी रिक्वेस्ट केल्ली तांकां। त्या प्रमाणे कांय जालें ना। दुसरी गोष्ट कितें आहा की आमचे पर्यंत जें कितें जावंक जाय दिवंक जाय आसलें पळय सगळें आमी सजेशन दिलें, एंट्री एक्झीट पॉयंट सगळे आमी दाखयले तांकां
आनी खंयसर आमकां कितें जाय पळय तेजोय आमी तांकां आयडिया दिल्ली. फायर ब्रिगेड आमकां कशी गरज आसा, हेल्थाच्या दिसा कोण येवनाशिल्ले, हेल्थ डिपार्टमेंटाचे कोणूच येवंक नाशिल्ले. पुलिसाचे फक्त PSI आयलो, फायर सर्विसीसचे चीफ ऑफिसर आयलो तेंचो फायर ऑफिसर, आनी PWDचे JE आयलो. म्हणजे हे सगळे पळय म्हणटा न्ही ते 16 तारखेचे मिटिंगेक डिस्कशन जाल्लें आनी 25 तारखेक रिव्यू मिटींग घेतली. घेवपाचें ठरलें, पूण 25 तारखेक रिव्यू मिटींग घेयनासतना आमकां गव्हर्मेंटान कितें केलें मामलेदारान की एक लेटर केलें की रिव्यू मिटींग आसा पळय न्हू ती पोस्टपोन करता आनी ती there is slight change in the venue of the meeting. The meeting which is fixed in the hall of the Devi Reza Substance Hall is fixed on the chamber of the deputy collector. 28 तारीख घेवपाची केली आनी मागीर ती 28 तारखेकूय मिटींग जाली ना. 29 तारखेक इन द चेंबर ऑफ डेप्युटी कलेक्टर मिटींग कन्फर्म केली तेंच्यांनी आनी तितून आमकां वचून मागीर ते सांगपाचें म्हणलें कितें आहा की आमी सगळे सवळे आसता. हांव कमिटीचो अध्यक्ष जरी आसलो तरी हांव चौगुले ग्रामस्थ चौगुले आसल्या कारणान आमकां देव धर्माचे खूबच पत्ते पाळचे पडटा आनी ते कार्य करचे पडटा. आमकां प्रायोरिटी आमी ताका दिता. पूण तरी सुद्दां आमकां 25 तारखेची मिटींग 28 तारखेक पोस्टपोन केली. 28 29 केली. 29 तारखेक तेंच्यांनी मिनूट्स तयार केले, कांय डायरेक्शन दिली आमकां तेंच्यांनी. आनी 30 तारखेक मागीर आमचे SP नॉर्थ कौशल, DYSP आनी डेप्युटी कलेक्टर आयले आनी तेंच्यांनी कांय सर्वे केली हांगासर आनी आमकां ते सांगता कितें की आमकां इंस्ट्रक्शन दिल्लें म्हणून जे आमकां फिजिबल हांगासर ना न्ही ह्या स्थानाक या बाबा बॅरिकेड घालपाक जाय आनी कितें घालपाक जाय, जो गणेश गांवकर म्हणटा न्ही हे बॅरिकेड आमकां फिजिबल ना, जे आमकां शक्य ना ते आमी करूं शकता. पूण प्रोवायडेड एंट्री आनी एक्झिटेक आमी बॅरिकेड दवरलेले आनी त्या प्रमाणे सिस्टमॅटीक एंट्री आनी एक्झिट आमची जाल्ली. आनी त्या खातीर आमच्या पुलिसा पेक्षा आमचे लोक, आमचे ग्रामस्थ आनी त्या शिवाय आमची सेक्युरिटी हेंच्यांनी खूबच काम केल्लें आसा आनी तेजेर हांगासर देवळान कसलोच प्रॉब्लेम जावंक ना. नंबर 2, होमखणा कडेन मनशाक जर न्हू आमचे ग्रामस्थ चौगुले जाल्यार थंयसर आमी बॅरिकेड घातले म्हणजे रोपिंग करता आमी भितर, म्हणजे कोणाकूच भितर सरूंक दिना म्हणून तें आमी केल्लें आसलें आनी थंयसरूय कोणाकूच होमखणा कडेन कसलोच प्रॉब्लेम जावंक ना. आतां नंबर 3 कितें आहा, जो हॉटस्पॉट म्हणटा पळय न्हू जे हें जालें आमचे एक्सिडेंट जालो घडलो पळय तेच्या पासून 50 मिटराच्या अंतराचेर लास्ट इयर एक अपघात घडलो जात्रे दिसा थंय कंपाऊंड वॉल आसा रस्त्यार आनी एक बायल मेली थंयसर आनी ती हेंच्यांनी ह्या मॅनेजींग कमिटीन एक्सपोज कांयच केलें ना. आनी त्या खातीर आमी एक्चुअली जनरल बॉडीन आमी ठराव घेतलो ते कंपाऊंड काडचें म्हणून. जात्रे पयलीं आमी ठराव घेतलो पूण मॅनेजींग कमिटीन कसलेंच फॉलोअप केलें ना. लास्ट मॅनेजींग कमिटीन म्हणजे गणेश गांवकाराच्या कमिटीन कांयच करूं ना. You are watching